कडेन जमल्यात एक आमच्या भंडारी समाजाची जी केपें तालुका कमिटी डिक्लेअर जाल्या तें आयकून आमकांय आश्चर्य जालें. जें कितें चल्लां तें समाजा भितर बरोबर न्ही. समाजाक सगळे लोकांक बरोबर घेवन वचून जाय आशिल्लें आनी सगळ्यांक आमचे केपें तालुक्याचे मोठ्या संख्येन जे भंडारी समाज आसात तांकां सगळ्यांक आपूण एखादी कमिटी काडपाची जाल्यार ती सगळ्यांक बरोबर घेवन काडपाक जाय आशिल्ली. पयलीं म्हज्या म्हायती प्रमाणे सेंट्रल कमिटी जी आयल्या तीच पयलीं इल्लीगल आयल्या. ती कमिटी कोणें मान्यता दिवना, रजिस्ट्रान ताका मान्यता दिवना. कोर्टान मॅटर चालू आसा, रजिस्ट्रा कडेन मॅटर चालू आसा, तरी सुद्दां ते आपल्याल्या स्वताच्या हाजे प्रमाणे हे जबरदस्तीन एक आपूण स्वता कमिटी निवडून आयिल्ल्या भशेन दाखयतात आमी बिनविरोध निवडून आयल्या म्हणटात. म्हजे म्हायती प्रमाणे हांवें प्रेजिडेंटशिपी फॉर्म भरिल्लें आनी तें फॉर्म म्हजें भायर पडलें, इनवॅलीड केलें. कित्याक लागून हांव 3 मिटिंगेक थंय हजर ना आनी म्हजें फॉर्म जे नंबर पळय बरयलो तो बरोबर ना अशे तरेचें कितें हें म्हाका सांगलें गेलें पूण दाखोवना. म्हणजे अशे तरेन ही जवळ जवळ 56 फॉर्मां आशिल्लीं, तातूंतली फक्त 17 फॉर्मां ताणें व्हॅलीड केलीं आनी बाकीची सगळीं फॉर्मां भायर उडयलीं. आनी स्वताक ताणें आपलें म्हणजे आपूण एक कमिटी कोणी तरी पेडणेकार म्हणून एक हें आशिल्लो इलेक्शन कमिशन त्या दिसाक तांणी ती कमिटी डिक्लेअर केली आनी रजिस्ट्रा कडेन धाडली की ती आमची कमिटी हांगा बिनविरोध निवडून आयल्या म्हणून. बिनविरोध निवडून येवना, हो प्रोसेस बरोबर जावना, ह्या खातीर आमचो सगळ्यांचो ह्या गजालीक निशेध आसा. आनी आमचे भितर सुद्दां जे पळय 17 जाणां पळय ती 5 जाण पळय जे आयल्यात तांणीच ताका केन्ना सपोर्ट करूना. त्या हातूंत मिटिंगेक वचूना आनी तेणी तांकां मान्यता आपल्या बाबा हें मान्य आसा, ही कमिटी बरोबर काडल्या किंवा आमी निवडून आयल्यात हें कोणूच मानपाक तयार नासता. तूं भितर बीजी नायक आसा, परेश नायक आसा, आमचो अविनाश शिरोडकर आसा आनीक अशे विनोद नायक आसा, अशे सगळे खूब जाण आसात ते जांकां मान्यच ना. हे आपले जबरदस्तीन कितें तरी आपल्याक ते कोणाक दाखोवपाक लागून करता तें आमकां कांय खबर ना. हें बरोबर न्ही. हो समाज अशें करून बरोबर चलचे ना. सगळ्यांक बरोबर घेवन वचूंक जाय ही आमची मागणी आसा. आनी त्याच बरोबर आयज लोकल ही कमिटी काडल्यात ही बीन बरोबर म्हणजे हांगा आपयनासतना तेणी कमिटी काडून हांगा डिक्लेअर केल्या. ती आमी आयकून आश्चर्य जालें, हें अशें कशें चलता काय म्हणून त्या खातीर हे सगळे भुरगे एकठांय जाले आमचे समाज केपें तालुक्याचे आनी सगळ्यांनी ताजेर एकमतान निशेध केल्ले कडेन आसा. ही कमिटी आमी मानपाक तयार नात आनी सेंट्रल कमिटी बरोबर फंक्शनींग आनी बरोबर चलना हें सांगपाक आमी तुमकां सोदतात. आयज आमची हांगा आमच्या युथांनी आमचे भंडारी समाज आमचे सगळे वांगड्यांनी हांगा मिटींग आपयली. कित्याक म्हणल्यार पयर आयतारा अकस्मात पणजे केपें तालुक्याची कमिटी डिक्लेअर जाली. त्या हेतून हांव पयलीं अध्यक्ष आसलो हांगा केपें तालुक्याचो. आमचे हे सगळे वांगडे आसले, ह्या वांगड्यांक कोणाकच कांय खबर ना आनी थंय कमिटी डिक्लेअर जाली. ते बी वॉट्सॅपाचेर तरी आमकां कळ्ळें, नाजाल्यार आमकां कोणा एक सादें एक हेणें सांगलें ना की बाबा आयज मिटींग डिक्लेअर जाता म्हणून. आनी तितूंत तो आमगेलो दया नायक म्हणटो तो म्हाका सॅटर्डे मेळ्ळा 5 वरांचेर 5:30 वरांचेर. हांव तेचे कडेन 5 मिनटां उलयलो. तेणें म्हाका एक सादें उतरां सांगलां की बाबा आपूण फाल्यां आमकां आपयलें आनी आमी कमिटी हें करता म्हणून. वो 8 वरांचेर म्हाका फोन करता, म्हज्यो आमकां पणजे सेंट्रल कमिटीन फोन केल्लो कमिटी काडा म्हणून. हांवें म्हणलें बरी गोश्ट आसा, तेन्ना तूं तुगे लोकांक सांग, हांवूय सांगता आनी एक 5 गाडी घेवन आमी करया तें कमिटी हें करुया. कित्याक लोकांक सर्टिफिकेट बीन त्रास पडटा अशें म्हणून जालें. जाल्यार हेणें सगळ्यांक बायपास करून आमची ही पयली कमिटी आहा तांकां सगळ्यांक बायपास करून हो थंय गेला आनी कमिटी हें केल्या. हें कितलें बरें न्ही आहा. ह्या हेजेर निशेध करता कित्याक हे आमचे समाजाक फुटी घालतात हांगा. आमी बरे आनी केपें तालुका आमचे सगळे लोक प्रत्येक उलाय येयी हांगा. आतां अशें जाल्यार कोण आतां डिवायड जालें आमचें, म्हणजे अशें जावपा नाका हांगा. हें कितें दिसता तुमकां इलिगल आसा इलिगल कमिटी काडल्या तशें पळयत जाल्यार पळय आतां एवरी इयर कित्याक एवरी 3 वर्सांची हें जायी सेंट्रल कमिटी हांगा येयी आनी सगळे सहमतीन प्रेजिडेंट सेक्रेटरी सगळे ऑफिस बेरर निवडून म्हणजे ते निवडून जाय. कितें नॉमिनेट म्हणटा करना आसलें केन्नाय. आतां फर्स्ट टायम हे थंय गेल्यात आनी आपणा जाय तें केलें आनी येयल्यात अशें म्हणटकीर हे आमी लिगल कशें म्हणटाले आमगे कोणूच तर मानून घेयना ते लिगल अशें म्हणून. तुमचेर अन्याय आसा, तुमचेर अन्याय सद्याचे पयली कमिटी आहली तेंचे अन्याय जालो न्हू. सद्या पयली कमिटी जोडून दी सगळे केपें तालुका लोकांचे अन्याय हो. सगळे लोकांक कळून जाय न्हू. हेजे पयलीं सगळे लोकांक कळून आमी 100-150 लोक येय मरे जनरल बॉडी. केपें तालुका भंडारी समाज हांगा जमिल्ले कारण जी पयर अकस्मात बातमी आयली की तालुक्याची कमिटी डायरेक्ट पणजे व्हरून नॉमिनेट केल्या
पयली सुवातेर हांव ती गोश्टीची निशेध करता. कारण हेजे पयली कमिटी ज्यो काडल्या तो हांगा एजीएम घेवन हांगा कमिटी डिक्लेअर केल्ली आहा आनी हे अकस्मात 4-5 जाण कोण वयता आनी कमिटी काडटा हे चुकीची गजाल. कारण आमचे समाज ह्या गांवांत मेजॉरिटी आसा आनी लोकांक कॉन्फिडन्सा घेवन ही कमिटी काडपाक जाय आशिल्ली. अध्यक्ष कोणाकूय करा, आमकां तोच प्रॉब्लेम कांय नाशिल्लो. फक्त लोकांक एक सगळे कॉन्फिडन्सा घेवन ही कमिटी काडपाक जाय आशिल्ली.